काणकोण तालुक्याचें लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हें श्री निराकार मैदान एक वेळार आशिल्लें आनी त्या नंतर हें मैदान जें आशिल्लें तें जिसेक चलोवपाक दिलें आनीक जे लोलये पोळे पंचायतीचे लोक खेळटाले काणकोण तालुक्याचे खेळटाले तांकां ग्रावंड ना जालो कारण जिसेक दिल्ल्यान लोकलांक हांगा खेळपाक मेळना जिसेची परमिशन घेवपाक जाय आनी कितें तरी भाडें भरपाक पडटा तेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांक खेळपा खातीर ग्रावंड ना आनी ताका लागून काणकोण प्लेयर्स खुबा क्रिकेट खेळपी उमेदवार आसात बरे बरे खेळपी आसात आनी हाज्या पयलीं काणकोणाक बरे बरे प्लेयर खेळ्ळे उदाहरणार्थ आमचो रणजी गोवा टिमीक खेळिल्लो संदेश नायक म्हूण खेळिल्लो आनी कांय प्रॅक्टीस सारकी नासल्यान तो मुखार वचूंक पावलो ना ती वेगळी गोश्ट पूण आयज आमचे युवा भुरगे आसात हे युवा भुरगे खंय तरी खेळपाक सोदतात आनीक खेळटलो जाल्यार एक बरो कोचाची गरज उरता आनी कोच जर बरो मेळत जाल्यार बरे प्लेयर आमगेले भुरगे तयार जावपाक शकता हे पळय हे येता आमगेले आनी हे भुरगे तयार जावचे म्हण हांगा एक इंडोर स्टेडियम बांदिल्लो ह्या इंडोर स्टेडियमाची परिस्थिती इतली वायट जाल्या की एक फावटी बांदलो की हाजी मेंटेनन्स खंय जालेंच ना आनी जेन्ना मेंटेनन्स जालो ना तेन्ना हो सगळो पळय ओपन पडला आनी आमचे ल्हान ल्हान भुरगे माणकुले भुरग्यांक क्रिकेटीची खूब उमेद तांची मुखार विराट कोहली रोहीत शर्मा हाजे पयलीं सचिन तेंडुलकर सुनील गावस्कर हांकां याद करून हे भुरगे कोण तरी बरे जातले आपली कॅरियर खंय तरी घडयतले म्हूण हांगा प्रॅक्टीस करपाक येतात पूण परिस्थिती पळयात आमगेल्या भुरगे खेळपाक सोदतात पूण खेळपाक मेळना जीसीए आनीक आमचे माशेकारांचे कितें तरी नातें खंय बरें ना आनी ताका लागून हांगा कोण लक्ष घालना अशें म्हूण लोकांनी आरोप केलो घोव बायलांनी झगडी जातात आनी हाजो थेट परिणाम भुरग्याचेर जाता अशें लोक आतां उलयतात कारण तुमचें बरें ना तुमचें वायटपण आसा हेका लागून अलग गोश्ट पूण ह्या भुरग्यांचेर अन्याय कितें जाता म्हूण तितलोच गंभीर प्रश्न आसा आमचे काणकोणचे बी खूब जाण जिसेचेर आसात तांणी मातशें लक्ष घालचें कारण आमचो काणकोणचो एक भुरगो सुद्दां एक गोवा टिमी खेळ्ळो किंवा इंडिया टिमी खेळ्ळो जाल्यार आमकां खूब बरें दिसतलें जिवाक कारण एक काणकोणकार खंय तरी पावलो म्हणून पूण खरेंच तशें आमच्या पॉलिटिशनाक बाकीच्या लोकांक आनीक जिसीएक पडला काय कितें काणकोणकारा बद्दल म्हणजे एक लोक बारीक असो प्रश्न करतात आनी जर खरेंच आसा जाल्यार हे आमगेले भुरगे आसात पळय हांची भवितव्य खंय तरी उज्वल जावपाक जाय कारण आमकां एक बरो ग्रावंड आनी एक बरो कोच मेळत जाल्यार काणकोणकारा कडेन बरें टॅलंट आसा आनी हे टॅलंट जर दाखयतलो जाल्यार आमकां एक कोच आनी एक ग्रावंडाची गरज आसा तेन्ना आमचे कॉन्सर्न ऑथॉरिटी काणकोणचे आमदार गोंयचे सभापती श्री रमेश तोडकर सर आनी जे बाकीचे आमचे कोण कोण पॉलिटिशन आहात पदाधिकारी आहात तांणी आपलो राग क्रोध सायडीक दवरून आमची भुरगीं हे पळय लेडीज आहात थोडी जेंट्स आहात हे खंय तरी वयर सरू आनी आमचें काणकोणचें नांव वयर येवं इतलीच ह्या रिपोर्टा बद्दल इच्छा आशिल्ली आमची आनीक कोण तरी हातूंत लक्ष घालचें अशें लोक आतां मागतात काणकोण तालुक्याचे लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक आमचें निराकार मैदान पयलीं आशिल्लें आनी तें निराकार मैदान सगळ्यां खातीर खुलें आशिल्लें खेळपाक तांणी तर हें जिसेक दिलें आनी भितर खेळपाक खंय तरी बंदी आयली आनी आमकां काणकोणाक लोलये पंचायतीक व्हडलो असो खंय ग्रावंड नाशिल्ल्या कारणान हो एकूच ग्रावंड आशिल्लो आनी हांगा आतां खेळपाक बंदी आयिल्ल्यान लोकांक प्रॉब्लम जाता तांणी जिसीएन एक हांगा इंडोर स्टेडियम बांदलो आनी बरो स्टेडियम बांदतरीक आमचे भुरगे हांगा खूब प्रॅक्टीस करपाक लागले आनी प्रॅक्टीस करता करता ह्या व्हडलो जाल्ल्या कारणान हाजी पत्री सगळी वायट जाली आनी परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या आनी ताका लागून आमच्या आतां भुरग्यांक रातचे खेळपाक मेळना आनी हे पळय माणकोली भुरग्यांक खुबशे चलयो आनी चले खेळपाक आयल्यात आनी तांकां हांगा सारकें खेळपाक मेळना आनी तांकां एक प्रॉपर कोचिंग ना कारण म्हणल्यार आमकां एक कोच आशिल्लो आयज आमी काणकोणकार म्हणटा ते आख्खे गोंयांत टॅलंटेड लोक आसात ते काणकोणा आसात आनी काणकोणा हाजे पयलीं बी गोवा टिमीक भुरगे खेळिल्ले आसात आमचो संदेश नायक म्हूण पळयतलो खेळिल्लो आमचो निलेश प्रभुदेसाय म्हूण तोय बी आमचो लोलयेचोय तोय बी गोवा टिमीक खेळिल्लो आनी बरो बॉलर आशिल्लो जाल्यार संदेश ऑलरावंडर आशिल्लो पूण दुर्भाग्य अशें की घोव बायलांनी झगडी खंय आनी भुरग्याचेर जाता परिणाम
तशी आमच्या भुरग्यांचेर आज परिणाम जाला. GCA आनी मातशे हांचे बद्दल रिलेशन खंय बरें ना आनी ह्या रिलेशनाचो थेट परिणाम ह्या इंडोर स्टेडियमाचेर किंवा ग्रावंडाचेर जाल्ल्या कारणान हे आमचे तुमी पळोवपाक शकतात. हे माणकुले आमचे भुरगे आसात, हांकां खंय तरी प्रॅक्टीस प्रॉपर प्रॅक्टीस मेळना, खंय तरी खेळपाक मेळना आनी ते भुरगे मागतात की आमकां खंय तरी बरें कॅरियर घडोवपा खातीर खंय तरी बरो कोच, खंय तरी बरें इंडोर स्टेडियम मेळचें म्हूण. कारण आमचो एक भुरगो सुद्दां काणकोणकार GCA खेळ्ळो किंवा गोवा टिमीक इंडियन टिमीक सिलेक्ट जालो जाल्यार सुद्दां आमकां खूब व्हड जातलें. कारण आयज गोंयांत म्हणटा ती सर्वीसमॅनां खंय तरी क्रिकेटीन जर लायफ करतलो जाल्यार बरी कोचिंगाची गरज आसा. कारण तुमी आयज पळयतात रोहित शर्मा, विराट कोहली, सुनील गावस्कर, सचिन तेंडुलकर हाजे सारकेले आदर्श दोन हे आमचे भुरगे क्रिकेट खेळपाक सोदतात. पूण हांकां खंय तरी मुखार वचपाक रस्तो ना. हे हांगाच खंय तरी घुवलेशे जातात आनी निट्ट घर वतात. तांचे कॅरियर घडोवपा खातीर तांकां एक कोच, स्टेडियम आनी बरो ग्रावंड दिवचो अशें हांव पब्लीक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.